सरिता सरिता कीर्ती हांव सरिता पळोवपाक येते बाबा थोड्यांक वीट येतली पयली वीट येतात म्हाका कशी रावता हॅलो फ्रेंड्स वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो फ्रेंड्स आयज सकाळचे येयल्ले आनी आतां आफ्टरनून जाल्यार सकाळ उरूना सकाळच्यान हांवें ब्लॉग कांय स्टार्ट करूं नासलो कित्याक तर स्टुडंट आशिल्ले आनी आमी रोखडी आयज स्टार्ट केलो सेशन आनी कोण अशी क्लायंटाय बी तितली नासली सो आमी डिस्टर्ब जावना सो ताका हांवें बीन ब्लॉग घेवना तेजे पयलीं कंप्लीट केलें. सो ताका आयज बेज मेकअप दाखयलो अपर्णाचेर आय मेकअप ताका काल दाखयलो तो ताणें म्हाजेर आयज केला असो आनी अपर्णाचेर ताका हांवें दुसरो आय मेकअप दाखयला आयज. सो नेक्स्ट क्लासीक येता तेन्ना तें करून दाखयतलें हेराचें आयज करपाक आमकां टायम मेळना. सो फ्रेंड्स आयज आसा रक्षाबंधन राखी डे. आतां घरा वचून आफ्टरनून सेशन हांव शॉपार येवचें ना घरा वचून कित्याक काम आसा बाबूची कजन्स ती येतली ताका राखी बांदपाक म्हज्या हजबंडाची कजन्स येतली भयणी येतल्यो मे बी पळोवया कश्यो पावता त्यो थोडीं जाणां फाल्यांय करतलीं फाल्यां संडे आसा बट थोडी आयज येतली सो आमी आयजच करतली आतां आफ्टरनून. आनी म्हाकाय बी वचपाक जाय म्हाका शिरोड्या वचपाक जाय अल्पेशाक राखी बांदपाक परवरी वचपाक जाय भाईक राखी बांदपाक अक्षयाची राखी ऑलरेडी पोस्ट केली सरिताची म्हाजी आनी किर्तीची सो ताका त्यो पावतल्यो आनी असो आसतलो आयचो दीस. सो मॉर्निंग सेशन आतां तेणें पळय मातशें केलां तें तुमकां दिसतलें मातशें ग्लिम्सीस घेतला हांवें कित्याक स्टुडंटाक काय हांव तशें शूट करचें ना आनी इवनिंग तुमकां आमचें राखी सेलिब्रेशन कितें जाता तें तुमकां शेअर तो मैं ब्लेंड करको सो फ्रेंड्स पावले घरा म्हाका फोन येयलो कित्याक ताई म्हळ्यार म्हाजी नणन म्हणली येवन रावले आनी ताका लेट जाता दुसरे कडेन वचपाक जाय सो ते रावले कित्याक तेजे बाय म्हज्या बाबूकूय बी राखी बांदता आनी ते म्हज्या हजबंडाक सो सगळे रेडी करून रावले आनी म्हाका लागून रावले आनी पावले पळय करता आतां स्टार्ट दाखयता.
तू लाय मरे किती किती राखी सारखी त्याच्यावर प्यालो बर उदाक घालले तुम्ही येते कुठे एक दोन अडीच पावणे तीन दोन बाबा
बरे जाऊ पड बरे होय बरे जाऊ पड बरे ती काय कर पड बरे सदा स्माइल करू पड बरे तेका रे स्क्रीनशॉट मारिया अरे बाबा बाबा जेवपाक काकीगे सो फ्रेंड्स राखी बांधून जाली म्हळ्यार भुरग्यांचे जाले आनी माझ्या हजबंडाक एक नंडेन बांधली बाकीचे आता सांजे येवपाक शकता फाल्यां येवपाक शकता सो आतां हांव रेडी जाता आनी हांव वयता पयलीं परवरी मागीर हांव शिरोड्या वयतलें शिरोड्या म्हळ्यार तरवळ्या वयतलें चला तुमकां आत्तां कितें तरी बॅकग्रावंड म्युजीक आयकोंक येयला जाल्यार पळयात हांवें नोट करना जेन्ना तो आत्तां जे क्लिप घेतला आनी परत आयकलें न्हू तेन्ना म्हाका बॅकग्रावंड म्युजीक येयलें तुमकां येता जाल्यार पळयात परत आयकून पळयात एक सिंगर बरो ते मातशें दी म्हणले आनी परत तेकाच दिले किती कोता सारखे दिसतंय ते कोण घाला म्हळ्यार राखी बांदपाचो पळय उरलेलो प्रोग्राम म्हळ्यार बाकी भयणी उरलेल्यो ते आतां स्टार्ट जाले ऑलरेडी वर्षा शायनी आनी विशाखा ना हांगा हाय कर कर बरें वा तुलो म्हळ्यार नडणेलो तो व्हडलो धाकटो अशी स्मायल दिना आतां हात दिली व्हडली स्मायल मामीक म्हणून दिली तुझे गुलाब जामुन नाच उजळल्या ज्योती ओवाळी ते बाऊराया रे वेड्या बहिणीची वेडी माया ओवाळी ते बाऊराया रे वेड्या बहिणीची वेडी माया सोनियाच्या ताटी उजळल्या ज्योती सोनियाच्या ताटी उजळल्या ज्योती ओवाळी ते बाऊराया रे वेड्या बहिणीची वेडी माया सो फ्रेंड्स रेडी जावन बी भायर सरले आनी आमी डिसायड केला की पयलीं आमी परवरी वयतली कित्याक आमच्यान परवरी मातशें लागीं म्हळ्यार लागीं आसा बट आतां ट्रॅफिकान पोवपाचें कशें बट बोरये तरवळ्या मातशें पयस न्ही सो आमी परवरी क्लियर करून येता बायकूय हाबडे आसा सो आसा तो घरा आनी
ते बीन ओले उरले आनी तशेंच बांदून हांव स्टुडियोन आसलें मागीर ती ह्या टायमार मागीर हें जाता राती सारकी न्हिदूय जावना आरवीचें मातशें थंडेन ताळो बी दुखतालो आयज ते स्कुलाक वचून आसलें आनी मातशें बेगीन बी उठप जालें सो ह्या टायमार आतां च्या जाय 6:15 जाली ऑलरेडी 6:30 जातली आतां थंय वचून मागीर ताका बांदता दाखयता अक्षयाक मिस करता आमी आनी सरिता वांगडा आमी सगळीं वांगडाच वचपाचें आसलें एक्चुली प्लॅन जाल्लो असो लेट वयतली बट वांगडा वयतली आसलें म्हळ्यार मागीर थंयच्यान येवपा आसलें किर्तीक घेवन सरिता आनी आमी तेंचेच गाडयेन वचपाचें आसलें जालें अशें की बायक मातशें जिवाक बरें ना बायक जोर येता कित्याक बायक आतां फिटींग जावपा लागला ताका मातशें जिवाक बरें दिसना म्हणून वाऱ्याक आतां नाका म्हणटलें आनी तें रावचेंय ना ताका सोडून तें लागीं न्हू की रोखडें वचोन येवपाचें खूब पयस जाता परवरीच्यान पयस जाता ताका लागून मागीर ताका बरें दिसलें जाल्यार मागीर वयतलें सगळें आतां वचून मागीर तुमकां दाखयता आमी पावली ताईगेर आनी हें पळय ताई रावला आमकां वेलकम करपाक आनी ना हांव तें मुद्दम घेवपाक आतां येवचें ना आनी ताईच्या दारानूच पळया वेलकम करपाक कितें आहा तें एकदां आगापुरा अशें आहलें हांवें फोटो घेतले तेन्ना तुका पयलींचो मोबायल बीन पयलींचो खरें 20 थोड्यांक वीट येतली पयली कशी रावता पळय माई बीन आमचे सामके विट्टा गोटाणी ती गोटाणीची पोर हांव न्हू गो ह्याच सिजनान दिसता ती पावसान न्हू गो पावसान मातशें बरें केलां फूल बरो व्यू बरो दिसता आमी तेंच म्हणटाली पावस ना जाल्यार पुरो म्हणून हे पळय हे पळय हे पळय हे पळय तोडली पळयले हे पळय हे पळय हांगा अशी यो तू कोणाच्या लग्नाक मेळ्ळें म्हाका कोण गो ते नाव तेजे हे रेखा न्ही गो रेखा रेखा न्ही रेखा तुजी कोण दीदी भैयाक राखी बांदली आता बांदतले सो फ्रेंड्स आमी रावल्या कीर्ती कीर्ती माई आनी मावसो येवपाचे आहा ते येतकूर मागीर राखी बांदतली आनी मागीर भायर ऑरेंज ला कराडले ना ऑरेंज किला दो ऑरेंज ना सगळं दो मावशाला ना पोर बांधून दे घर व्हिडिओ धाडू त्याची पळयतले आं ही हेजी आं सरिताची गाडी घेऊन वांगडा काम
सांग मरे ते सांग मरे खंयचे त्यो हा? सरिता मागीर पळयता सरिता कीर्ती हांव सरिता पळोवपाक येते सीन करता ओ इल्लो सो रे चांदी तुका हे व्हडले पण आहे मागे हाती पळय मस्त आहे बघ तू आणि टाइम मेळना ना रे टाइम मेळना रे आता होय तू आत्यान प्रॅक्टिस आपण मावसो बसला मावसो म्हणतो जाम जण कामांतल्यान येयला आनी तशीच येयली मागीर सरिताक पळोवपाक मेळटली कोण कोण आशिल्ली ती सरता मावसो ना मावसो देवळान गेला आनी अंकिताय म्हळ्यार घरा आसा ताणें व्हिडियो कॉल केल्लो ताईक पयलें तुवें चल पयलें आमकां सगळें चल सो फ्रेंड्स पावले आमी घरा आनी सामकी टायर्ड जाली म्हटल्यार कितें जाणा अशें तशें टायर्ड जावना बट झेमशी येताली म्हणून आनी भुरगीं आसा हांगा जेयली गो तुमी ओके सो ती जेवन मेकळी जाली कित्याक पावता म्हळ्यार आमकां आतां 9 जाय येयली सो फ्रेंड्स चलात तर व्हिडियो हांगाच एंड करता ह्या फुडल्या व्हिडिओ तितले म्हणसर बाय